मनशाक जिवो मारल्यार कोण कोण जाता पावो कोणाच्यान हें विसरोंक जायना दोरूय मनीस व्हड व्हड किरम्यो आदारता कायद्याक मात कुंटो भियेना किरम्यो आदारतेले आज वरात भोंवता कायद्यांनी दोळ्याक बांदल्या पाना गोंयकार सुसेगाद म्हूण आज शिक्को पडला वोगोत आतां संसार तेंपा पोरमोणेकूय माथ्याक कुरपोणे दिसान दीस जातात मुदार हिंदी पिक्चरांनी बेबदो दाखयत तर दुसरो न्हय आसतालो गोंयकार आनीक एक शिक्को पडला गोंयकार चिंतनांनी बुडला दिसान दीस वाडटात बलात्कार आनीक एक शिक्को पडला गोंयकार चिंतनांनी बुडला दिसान दीस वाडटात बलात्कार वायटायण येता जायत मनशाचेर जावं कितले दारून काळजाचे चिंतून आपले सूख दुसऱ्याचे विसरोन दूख गुलाम जावंक पावतात पातकाचे उपरांत ते भायले मनशांक सालवार करूंक पावंडे बी सोदतात स्वताचे हाकाच लागून गोंयांत बलात्कार वाडटात चिंतिनात इनोसेंट बोयणाचे दिसाक एक तरी क्रायम रेट वाडटात गोंयांत कायदे आसून पासून कोर थोड्यो केस्यो आज पासून लिपोन उरल्यात बरो आसा म्हूण गोड फादोर गिन्यान उजार करून आमचे पुलीस खातें मिडियार घालतात दोतोच तो जोर तोंडां तांची वळखोंक मेळना पोतयेन भितर कोणतो कोणना तोंड आसता पोतयेन भितर तोंडां तांची वळखोंक मेळना पोतयेन भितर कोणतो कोणना तोंड आसता पोतयेन भितर मापार गोंयांचे सुरक्षीत भिरें येता ट्युरिस्टांचे भायलो लोक गोंया येवन किरम्यो वाडल्यात खातें दाखयता कायद्याचे गेल्या वर्साक 106 रेप केसी गोंयांत माथ्यार मुकुट लोजेचे पातोका दारून थोड्यांक जिवेशी मारल्यात कितले दारून काळिस्तांचे एकवटान चलोन शांतीन फुडें सरोन जाय गोंयकार लागीं आयलेले जें कितें घडलां तें आपल्याक कित्याक पडलां अशें म्हटल्यार फाटीं उरतले अशेंच आमच्या भुरग्यांक भयणांक घडो तर सांगात आमी कितें कोत्तले दीस गोंयकाराक आजो उलो तोपच्या आदीं काळजाक बालो जाय गोंयकार जागे जालेले गरजेची वस्ती काडून एकल्याक दीत सोडून उरलेले बायले सुदोत्तले वायटायणी तांचेर आयल्यार बलात्कार करूंक दिसल्यार कायद्यांक भिवन सोडून दितले वायटायणी तांचेर आयल्यार बलात्कार करूंक दिसल्यार कायद्यांक भिवन सोडून दितले